रिप्रेझेंटेशन घेवन हांव मायकल सरान दिलायला मॅडम तुमी आमकां कोस्टल कॉन्स्टिट्युएन्सीज आमच्यो आनी ज्या तरेन एक्सिडेंटाची वाड जाल्या आनी ज्या तरेन ट्युरिस्ट येवपाचे कमी जाता आनी तेंचे त्यांचो एक इशू आशिल्लो की तांकां एवरी नूक एंड कॉर्नर परते परते ट्रॅफिक पुलीस जे असतात ते आडयतात आनी तांकां त्रास जाता म्हणून म्हणजे एकदां आडयले एक कॉर्नराचेर आडयले चलान दिले फुडें गेलो आनी एक कडेन आडयले चोगम रोड मेळो थंय आडयले पणजे पावले थंय आडयले फुडें ते देवळां पळोवंक वयता थंय आडयले सो हॅरेसमेंट आसा आनी जशें सरान सांगलें तशें एक बॅड मेमरीज घेवन ट्युरिस्ट सगळे परते स्टेटीन वता आनी हो जो आवाज हो सगळे कडेन स्प्रेड जायत आसा की गोंयांत जर आयले जाल्यार पुलीस त्रास करता म्हणून सो हें रिप्रेझेंटेशन घेवन आमी आयिल्ले आमी एसेंब्लीनूय हेजे बद्दल उलयल्ले आनी हो जो इशू आसा हो हेजो सुटावो जावचो म्हणून आमी DIGकूय मेळ्ळ्या आमच्या सायडीन आमचे कितें कितें इश्यूज आहा ते तांकां सांगल्या आनी आमकां अश्युअर केला DIGन की जाता तितल्या बेगीन हो जो इशू आसा हो सॉर्ट आउट करतलो सगळ्या पुलीस स्टेशनाक तेंचे कडल्यान वायलस वतले कॉल्स वतले की ट्युरिस्टांक हॅरेसमेंट जें करपाचें आसा तें करपाचें बंद करतले आनी तेंच्यांनी आनी एक सांगलां की नवे ते मेकॅनिजम नवी टॅक्नॉलॉजी ह्या हितून इनवॉल्व करतले जें करून की एकदां जर ट्युरिस्टाक आडयलो जाल्यार ताका फुडें आनीक खंय आनीक दुसऱ्या पुलिसांनी आडोवचें न्ही म्हणून आनी आनीकूय आमकां अश्युअर केला की विजिबल कितें ऑफेन्स जर आसा हेल्मेट घालूंक ना जर आल्कोहॉल टेस्ट करूंक जाय जाल्यारूच तांकां आडयतले डॉक्युमेंटेशनाक नॉर्मली जेन्ना रेंट बायक व्हरता रेंट कार व्हरता सो डॉक्युमेंटेशनाक तांकां आडोवपाचें हें म्हणजे त्रास जाता तांकां आनी ओनरांक हें कितें चलन आसा जावं हेजें कितें वायलेशन आसा हें ओनराक वचपाक जाय ट्युरिस्टांक न्ही सो हेंय आमी सगळे डिस्कस केलेले आसा आनी सगळे हेंचेर सुटावो आमकां करून दितले बेगींतल्या बेगीन म्हणून आमकां अश्युरन्सूय दिलेले आसा विदिन 8 days आमकां रिजल्ट 8 days ऑफिसरान सांगलां आमकां की ट्युरिस्टांक विदाउट विजिबल वायलेशन स्टॉप करचें ना दीस इज द ओनली स्टेट वेर द ट्युरिस्ट आर बींग हॅरेस्ड हांवें हें उतर यूज केलां भितर हॅरेस्ड म्हणून आनी हे लेटराचेरूय तांकां बरोवन घातलां की तुमी एकदां ट्युरिस्टाक स्टॉप केलो जाल्यार फुडें आनीक स्टॉप करूंक पावना तेजें मेकॅनिजम हाडा म्हणून if there is a visible violation stop him every tourist is being stopped who is wearing a helmet with a stripe over here is being stopped they are going to go with bad memories Kalangut to Baga Anjuna Vagadar Sapara Vedam sir so good a stop and if they go to Old Goa and if they go this side Mangeshi and all total 9 times a day so तांकां सांगलां आमी अशें जाता म्हणून जे ट्रॅफिक पुलीस जे PI जे आहा ते सांगता की सगल्यांक स्टॉप कर तुमी वचोन पळया मिडियावाले सगळे वचोन पळोवपाचे आनी व्हिडिओ काडूंक जाय तेंचे एका कडेन 15 जाणांक स्टॉप करता ते म्हणजे तुका जो तर स्टॉप केला इफ यू आर अ ट्युरिस्ट विथ युअर वायफ शी इज सिटींग बिहाइंड यू आर बींग स्टॉप फॉर 15 minutes फॉर वॉट रिजन लायसन आहा हेल्मेट घातला स्ट्रायप घातला सगळे घातला म्हणजे तू 15 minutes कित्याक रावतलो टिल यू मीट दॅट ऑफिसर अँड शो युअर लायसन्स फॉर वॉट रिजन मग तिथून आणि किती हा इज दीस वॉट ट्युरिझम वी आर आस्किंग फॉर त्या खातीर आयज CMकूय सांगतलो हांव की आमी हें ऑफिशियल लेटर केला की तुवें एश्युरन्स दिल्या हावजान की ट्युरिस्ट वील नॉट बी हॅरेस्ड बट दे आर स्टील बींग हॅरेस्ड दॅट इज वाय वी आर हियर सरकाराचा खंय तरी कंट्रोल नासता आतां DGPन आमकां उतर दिलां दॅट हॅन्सफोर्थ इट वील नॉट हॅपन सो तेजें उतर कितें तें आमी 8 दिसांनी कळटलें आमकां कित्याक आमचे गाडयेचे मुवमेंट सारके मांद्रेट्यू हिंगा आसतात पेंजीम आसतात एवरी सेकंड डे सो वी आर ऑल ओवर वी कॅन सी आतां कालचो इन्सिडंट सांगला आमी ताका की अरावंड 14 बायक्स वर स्टॉप बिटवीन अंजुना एंड दीस थिंग and all couples were stopped and they were waiting to show their license for what reason if they have a helmet you need not stop them तो ट्युरिस्ट तो हांगा सिकेरी रावला आनी तो सिकेरी साकून मोरजी वयता तो कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीनूच 5 जाग्यांचेर हें जाता थांबयतात ताका मागीर म्हाजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन भितर जाता थंयसर 5 जाग्यांचेर थांबयतात आनी मागीर तो मोरजी कितलो आनी पेडणे कितले जाग्यांचेर थांबयतात ते सांगूंक जायना आय वील टेल यू आमचे फॅट फीश आहा पळय थिसर हांगा ब्रिज हा धाकटुलो येदोसो धाकटुलो ब्रिजाच्या ह्या वाटेन रावता कालांगूटचे ट्रॅफिक पुलीस आणि ब्रिजाच्या ह्या वाटेन आमचे जंक्शन सेफ्टीक लागून रावता राव रे बाबा सेफ्टीक आमी पळयला कितले ते ह्या वाटेन आमचे पुलीस रावतात अरे वद्द
हॅरेसमेंट वाय वील अ ट्युरिस्ट तूं हांवूच जाल्यार त्या परते स्टेटान वयचेच नासले इतले म्हाका हॅरेसमेंट जाता जाल्यार आतां आमकां DGPन सांगलां की विदीन 1 मंथ ते QR कोड म्हणून कितें येतलें म्हणून म्हणल्यार हांव एक म्हण तूं ट्युरिस्ट येयला आनी म्हाका हूंय तरी बंद केला थांबयला जाल्यार हांवें दॅट द नेक्स्ट पर्सन वेर एवर आय गो आनी म्हाका म्हण तूं परते स्टॉप जावंक केले जाल्यार तो QR कोड दाखोवपाचो की आपल्याक हांगा बंद केल्ले हांगा स्टॉप केल्लो आनी आपल्याक ही फायन पडलेली आहा म्हणून आय थिंक दीस इज अ व्हेरी गूड मूव